has granted 4 days remand, police custody, and he will be produced on the 16th of April to be for further remand. Basically, he is not in. Our case is that he is not involved, and he has been falsely implicated in this matter at the behest of the complainant, only to have his grudges against the current deputy सरपंच. That is the only case which is. गोंयांत दर्यादेग वाठारात आता अदीमदी शूटआउटय जावंक लागल्यात. ही गाडी हणजूंचो आदलो पंच सुरेंद्र गोवेकाराची. ताचेर सोमारा कोणे तरी गुळयो घाल्यो. वेळ बरो म्हूण गुळयो गाडयेच्या दारार बसल्यो. पुलीस कागाळ केल्या उपरांत सुरेंद्र गोवेकार प्रुडंटाकडे उलयलो. हायकोर्टान केस जाल्ली GTDC प्रॉपर्टीन एकल्यान इन्क्रोचमेंट केला. गजेंद्र सिंग म्हणटा पळय तेणी. तेची हांवें कंप्लेन केली CRZ कंप्लेन केली म्हणटा NGT एप्रोच जालो. NGTसून डायरेक्शन दिलें हांकां विदीन 4 months हे घे म्हणून CRZन ऑर्डर पास केली फॉर डिमोलिशन इन GTDC प्रॉपर्टी इन अंजुना बिचाचेर. मागीर आयज तेंच्यांनी स्टे आयज मॅटर आसली ती. आयज जाणें इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन मूव केलें आयज सांजचे 8:00 सकाळी आसली ती फर्स्ट ऑन बोर्ड आसली. मागीर ती सांजची येयली. सांजची येयली हांव थंय आसलो. थंयसर गजेंद्र सिंग येयलो आनी तेच्या कडेन लांबसो कोण येयलो बरो मिश्याकार आनी ते येवन फाटल्यान बसले आनी येयला 2-3 म्हाज्या फुडसून फाटून गेले. मागीर 2:15 जेन्ना देंवलो हांव 1:30 सुमार कोर्टानसून तेन्ना म्हाजे गाडये फुडल्यान तिची गाडी आसली आनी ती फाटल्या लायटी पेट्टालो. हांव हरशीं लग्नाक वचपाक आसलो पर्वरी. म्हणटकूच म्हाका एक डावट कसो येयलो कितें तरी जालो म्हणून हांवें कितें केलें थंयसर टर्न मारलो कोर्टात कडेन. म्हणजे चलता आसतना गाडी कडेन वचूंकूच ना. टर्न मारलो आनी हांव परत कॅन्टिनान गेलो. हांव जेयलो कॅन्टिनान आनी परत कॅन्टिनानूच बसून रावलो आनी 2:30 परत हांव कोर्टाक गेलो हायकोर्टान म्हणजे हेच्या कॅन्टिनान हायकोर्टा कॅन्टिनान. येता आसतना हो येयलो पर्वरसून येयलो. येता हांगा पावलो ते हे आहा पळय सेंट मायकलाच्या आयल्यान थंयसर पावून एक गाडी येयली 2 व्हिलर आनी तेणी शॉट मारलो ढाम करून म्हाका फुडसून मारलो. पॅरलर येयलो आनी मारलो ढम करून फाटल्यान भुरग्यान मारलो. तेणीन मारलो. मारना फुडें हे म्हाका कळ्ळें कितें तरी एटॅक जालो म्हाका म्हणून. हांवें गाडी स्लो केली. ऑटोमॅटीक स्लो जातात ती स्लो केली. तितल्यान ते गेले फुडसून गेले तितले स्लो जायना तांकां दिसलें म्हाका हांव लागलो दिसता म्हाका. ते गेले फुडें म्हाका पयलीं हे जालें कान सामको हे बी जालो म्हाजो. हांव तोच गाडी घेतलो आनी पुलिशेन येयलो सामको डायरेक्ट. गोवेकारान थंयचो उपसरपंच सावयो आल्मेदा आनी मेहफील बाराचो गजेंद्र उर्फ छोटूचेर दुबाव घेतला. पुलिसांनी गजेंद्र उर्फ छोटूक अरेस्ट केला. पुलिसांनी खुनाचो यत्न आनी आर्म्स एक्टा खाला केस रजिस्टर केल्या.